Deuteronomy chapter 4 verse 39. देखून तुमी उडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत कसया सरेस पोर जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकल्या पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार ताडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Luke chapter 11 verse 35. देखून तुजे भितर आसलेलो उजवाडस काळोख जायनशे सत्राय कर. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेणात. Joshua chapter 1 verse 3 and 5. हांवें मोहिजेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. तूं जिवंत आसा तर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. John chapter 15 verse 16. तुमी म्हाका विसूंक काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी बायसन वचून फोल दिसय, उरचे तसले फोल दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरेच पऱ्या सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सरेस्पराक हांव सांगता, तुंचो म्हजो सुमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सरेस्पराचे उतार उज्यान पारकिला, ताचे ते आसरो घेतल्या सोमेस्तांक तो एक डाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोसू म्हजे कडाप, म्हजे तारण, म्हजे कोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायट असो द्वेश करता तांचो सरेस्पोर मोग करता, आपल्या भक्ताचो तो जीव सांबाळटा आनी नसत्यांच्या हातांतलो तांकां निवारता.